नमस्कार. 23 जूनाक शणै गोंयबाब हांची जयंती. फुडल्या वर्सा तांचे जल्माक 150 वर्सां पूर्ण जातलीं. शणै गोंयबाबाचो उगडास दर वर्सा कित्याक काडटात आमी? तर ह्या मनशान कोंकणी संस्कृतायेची एक खूब मोठी बुन्याद घालपाक सुरवात केली. म्हणून तांकां कोंकणी चळवळीचो जनक म्हणटात, फादर ऑफ कोंकणी मुवमेंट. शणै गोंयबाब फकत कोंकणी लेखक नाशिल्लो, तो बरोवपी आशिल्लोच, चळवळीचो जनक आशिल्लो, पूण त्याच बरोबर एक विचारवंत आशिल्लो आनी एक विजनरी आशिल्लो. ही जी शणै गोंयबाबाच्या व्यक्तिमत्वाची आंगां आसात, ती सारकी समजून घेत जाल्यार शणै गोंयबाब ह्या मनशाचें व्हडपण, ताची व्हडवीक आनी ते व्हडविके फाटलीं कारणां आमकां कळूंक पावतात. हांवें म्हळें की शणै गोंयबाब हो विचारवंत आशिल्लो. विचारवंत दोन तरांचे आसूं येतात. दुसऱ्यांचे विचार सोंपे रितीन वा बरे रितीन सांगपी असो, आनी आपले स्वताचे अशे विचार मांडपी. शणै गोंयबाब हो स्वतंत्र आपले विचार मांडपी आशिल्लो. आनीक तांच्या संबंदान फुडें कितेंय सांगच्या आदीं तांचे कांय विचार देखी खातीर हांव तुमचे मुखार दवरूंक सोदतां. हें सगळें न्हय, तांचें सगळें बरप वाचलें जाल्यार आनीकय कितलेशे विचार मेळटले. हे विचार फकत देखीक. एक विचार आसा, हांवें सांगलें म्हणून तें खरें मानूं नाकात. तुमचे बुद्धीचे साणीर घासून पळयात आनी पटलें जाल्यार मानून घेयात. हो विचार शणै गोंयबाबान मांडला. हरशीं तांचो अभ्यास इतलो खोल की हें सांगपाची तांकां गरज नाशिल्ली, पूण तांणी ल्हानबिकायेन हें लोकां मुखार मांडलां, हो विचार लोकां मुखार दवरला. आनी तांचे उपरांत कितलेशा वर्सांनी आमच्या कॉन्स्टिट्युशनांत नागरिकांची जी मुळावी कर्तव्यां सांगल्यात, फंडमेंटल ड्युटीज, तातूंत भितर हो विचार आयला. स्पिरीट ऑफ इन्क्वायरी. कोणूय कितें सांगता म्हणून आयकून मानून घेनाकात, ताजेर विचार करात. तें खरें काय फट तें तपासून पळयात. दुसरो विचार आसा, गावड्यांकूय पंडीत करून आमी सगळे पंडीत जावया. हांगा कांय जाणांचो एक गैरसमज आसा की शणै गोंयबाबान जातीचो उल्लेख केलो म्हणून. ना, हांगा तांणी गावड्यांक बामण करुया म्हणूं ना, पूण हांगा जातीचो संबंद ना. हांगा लक्षांत दवरूंक जाय की हें बरयलां तें सुमार 100 वर्सां फाटीं, आनी 100 वर्सां फाटीं गावडा समाजाची जी शिक्षणीक, समाजीक, सांस्कृतीक स्थिती आशिल्ली, ती दोळे मुखार दवरून तांणी ताका शिक्षणीक उदरगतीच्या निसणीच्या सामक्या सकयल्या पांवड्या वयलो मनीस असो धरला. पूण विचार असो की ताका पंडीत करून आमी सगळे पंडीत जावया. म्हणजे फाटीं आशिल्ल्याक फुडें हाडया, सकयल आशिल्ल्याक वयर हाडया, आनी आमी सगळे समान पांवड्यार उबे जावया. हातूंत समानतायेचोय विचार आसा. तिसरो एक विचार आसा, शिक्षण नासलें
म्हणून मनीस नेणार वो अज्ञानी अशें केन्ना समजूचें न्हय म्हण. हें भोव करून ते गांवगिऱ्या वाठारांतल्या अणभवी लोकां विशीं म्हणटात. देखीक एग्रीकल्चरांत BSc जाल्लो पदवीधर, शेतकामताच्या विशयांत पदवी घेतिल्लो मनीस गांवांत गेलो आनी शेतकारा कडेन उलयलो जाल्यार घडये तो जें शिकला ताजे परस चड कितेंय तो शेतकार ताका सांगूंक शकतलो, कारण ताजे फाटल्यान ताजो स्वताचो कितलोसोच अणभव आसा. म्हणून फकत शिक्षणान मनशाक सगळें कळटा अशें न्हय, आनी जाका शिक्षण ना तो सामकोच निरुपयोगी मनीस अशें न्हय, हो विचार शेणै गोंयबाब मांडटा. मागीर एक विचार आसा अस्तुऱ्या विशीं. शेणै गोंयबाब सांगता की एका काळार अस्तुऱ्यो शिक्षण घेताल्यो, विद्वान जाताल्यो, दादल्यां बरोबर वाद विवाद करताल्यो आनी जिखताल्यो. मागीर काळ बदल्लो आनीक दादल्यांचें डॉमिनन्स आयलें, दादल्यांचो प्रभाव वाडलो आनीक अस्तुरी फाटीं पडली. पूण एके विद्यार्थिनीचो भोवमान करता आसतना ते सांगतात की अस्तुऱ्यांनी शिक्षण घेवंक जाय, तांणी विद्वान जावंक जाय आनी ती जी स्थिती आशिल्ली ते स्थितीचेर आमी येवंक जाय. अस्तुऱ्यांनी शिक्षण घेतना केन्नाच फाटीं फुडें पळोवचें न्हय. आपल्याक जाय त्या विशयाचें शिक्षण घेवचें आनी तातूंत हुशारकाय मेळोवची, हो संदेश शेणै गोंयबाब दितात 50-60 वर्सां आदीं. आनी हातूंतच आनीक एक विचार आसा हाजे फुडलो, आनी तो विचार असो की कोणेंय शिक्षण घेतना भाशांचें शिक्षण घेवप कांय वायट न्हय, कारण ही जी विद्यार्थिनी आशिल्ली तिका संस्कृत विशयांत चडांत चड मार्क मेळिल्ले मुंबय. पूण शेणै गोंयबाब म्हणटा भासो शिकच्योच, पूण फकत भाशो शिकून रावचें न्हय, विज्ञान शिकचें. आनी ते CV रामन हांची कांय उतरांय कोट करतात की विज्ञान कित्याक गरजेचें आनी विज्ञानान मनशाची उदरगत कशी जाता ती. देखून भाशा शिकच्योच, पूण भाशा वांगडाच विज्ञानूय शिकचें, कित्याक तें म्हत्वाचें आनी तें आमचे उदरगतीक चड आदाराक पडूं येता. आनी मागीर एक विचार तांचो आसा भंडारी समाजा विशीं. आमचे शूर भंडारी ह्या माथाळ्याचो तांचो एक लेख आसा आनी त्या लेखांत तांणी आमचे भंडारी शूर कशे हें सांगलां आनीक तांचे विशीं एक विचार मांडला. पूण तो विचार इतलो म्हत्वाचो आसा की तो म्हज्या उतरांनी सांगचे परस शेणै गोंयबाबाच्याच उतरांनी हांव सांगूंक सोदतां. विचार असो: हिंदुस्तानच्या फुडल्या स्वराज्याच्या काळांत, कित्याक हें बरयलां तेन्ना भारत स्वतंत्र जावंक ना, हिंदुस्तानच्या फुडल्या स्वराज्याच्या काळांत आमचे गोंयकार भंडारी सगळ्या हिंदी आर्मादाची तारवावळ आपल्या हातांत राखून भायले शत्रूक हिंदुस्ताना कडेन लोभी आनी पातकी दोळ्यान पळोवंक दिवचे नात म्हणपाची म्हाका खात्री आसा. हिंदी आर्मादाची तारवावळ म्हणजे हिंदी नेव्हीची, नौदळाची तारवावळ आपल्या हातांत राखून भायल्या शत्रूक हिंदुस्ताना कडेन लोभी आनी पातकी दोळ्यान पळोवंक दिवचे नात म्हणपाची म्हाका खात्री आसा. आपल्या नामनेच्या करण्यांनी ते आपले जल्मभुंयेचें म्हणजे गोंयचें नांव संवसारांत गाजयतले हातूंत निखालस दुबाव ना. म्हणजे गोंयच्या शूर भंडाऱ्यां विशीं
तो लेख आसा. तातूंत तांणी ते विशीं कितलींशींच उदाहरणां दिल्लीं आसात, देखी दिल्ल्यो आसात. आनी निमाणे कडेन हो आत्मविश्वास परगटायिल्लो आसा. ही खात्री तांचे करणे विशीं दिल्ली आसा. आतां शेणै गोंयबाबान जायतें बरयलें. तांच्या बरपावळीचे 4 खंड उजवाडाक आयल्यात. हे 4य खंड वाचून काडटलो जाल्यार 1178 पानां वाचूंक जाय. वेळ लागतलो. पूण तांचो विचार वो तांचें विजन समजून घेतलो जाल्यार एक चावी आसा आनी ती तांणीच दिल्ली आसा. थोडे भितर शेणै गोंयबाबाचें विजन कितें आशिल्लें कोंकणी समाजा विशींचें तें कळूंक पावता. ते खातीर 1178 पानां वाचपाची गरज उरना. आनी ही चावी आसा तांच्या भुरग्यालो इश्ट ह्या पुस्तकांत. आतां हें पुस्तक शाळेंतल्या भुरग्यां खातीर बरयलां आनी तातूंत पाठ म्हळ्यात. आनी निमाणो पाठ आसा ताजो माथाळो आसा हांव कितें करतलों. आतां ह्या पाठांत भुरगो उलयता, विद्यार्थी उलयता, जाणटो मनीस उलयना. विद्यार्थी उलयता हें मतींत दवरूंक जाय. आनी तो पाठ कितें सांगता तातूंत शेणै गोंयबाबाल्या विजनाची देख आमकां मेळटा. ह्या पाठांत 6 मुद्दे आसात. एक मुद्दो हांव घेतां आनीक गरज थंय इल्लेशें विस्कावन सांगूंक सोदतां. पयलो मुद्दो आसा हांव बरप शिकून जाणटो जातकूच शेतकामत करतलों. हातूंतच कितलेशें व्हड गिन्यान भरिल्लें आसा. आयची परिस्थिती उरफाटी आसा. आयज शिकिल्लो मनीस आंगार पॅन्ट शर्ट येतकच शेतांत देंवपाक व्हडलोसो खोशी नासता. पूण शेणै गोंयबाब म्हणटा वो ताजो हो भुरगो म्हणटा हांव बरप शिकून जाणटो जातकच. हांगा जाणटो हाजो अर्थ म्हातारो घेवंक जायना. जाणटो म्हणजे जाणो जाल्लो, जाणकार. जातकूच शेतकामत करतलों. हांव शेतां भाटां पोरसां आनी कुळागरां लायतलों. हांव भात पिकयतलों. हांव फुलां फुलयतलों. हांव तरेकतरा सारीं घालतलों आनी पडींग जमनी पिकाळ करतलों. आयच्या काळांत आमी पिकाळ जमनी पडींग करून उडयल्यात. हो कॉन्ट्रास्ट, हो विरोधाभास. पूण शेणै गोंयबाबाचें विजन अशें की पडींग जमनी पिकाळ करतलों. म्हजीं शेतां 5वी चार. हांव एका पिका बदला 5 पिकां काडटलों. एके खांडये बदला 10 खांडयांचें माप घेतलों. म्हजो नाल्ल कळसो कसो, म्हजो आंबो अमृताशिसो. म्हजो नाल्ल कळसो कसो, म्हजो आंबो अमृताशिसो. हांव खाण जेवण फुकें सवाय करतलों. सगळ्या दुबळ्या धाट्यांक धादोसकाय हाडटलों. म्हजे कोंकणांत उपासांनी कोण वळवळचो ना. केदें मोठें विजन हें. संवसारांतल्या एकाय देशान अजून रायट टू फूड हो फंडामेंटल रायट करूंक ना. जेवण मेळपाचो हक्क हो दण्याकल्या मनशाक आसूंक जाय जगपा खातीर. पूण तो मुळावो हक्क केला अशें राष्ट्र ना. पूण हांगा शेणै गोंयबाबाचें विजन इतलें मुखार पावता की तो म्हणटा जेवण खाण आपूण फुकें सवाय करतलों. फुकें सवाय म्हणजे पयशे पडल्यार पसून ते सामके थोडे, जवळ जवळ फुकट दिल्ले भशेन. आनीक म्हजे कोंकणांत उपासांनी कोण वळवळचो ना. तो एक शीम आपल्याक घालता ती कोंकणाची.
तो संवसाराचें बसून कोंकण करतलो अशें म्हणटा. पूण म्हत्वाचें म्हणटा तें आपले प्रदेशांत आपले देशांत कोण उपासांनी वळवळचो ना, हें एक विजन. मागीर दुसरो मुद्दो येता तो उद्योग वेपारा विशीं. तो असो, हांव उद्योग करतलों, हांव मांड पसरे घालतलों, म्हजी वेपाराची तारवां संवसाराच्या सगळ्या बंदरांनी भोंवतलीं. म्हज्या वेपाराची तारवां संवसाराच्या सगळ्या बंदरांनी भोंवतलीं. म्हजे कोंकणांतलो म्हाल सगळे पेठांनी पावतलो. हांव जायतो दुडू जोडटलों. हांव गिरेस्त जातलों. ही खंयच्याय मनशाची इत्सा आसूं येता. पूण शणै बाबा फुडलें वाक्य आसा तें म्हत्वाचें आसा. हांव जायतो दुडू जोडटलों, हांव व्हडलो गिरेस्त जातलों आनी सगळ्यांक गिरेस्त करतलों. ही अपेक्षा व्हडलीशी कोणाची नासता. हांव गिरेस्त जातलों हें घडये जणेकलो इच्छिता. पूण हांव गिरेस्त जावन हेर सगळ्यांक गिरेस्त करतलों हें विजन फकत शणै गोंयबाब सारक्या विचारवंताचें. मागीर तिसरो मुद्दो आसा तो भलायके विशीं. शणै गोंयबाबालो हो विद्यार्थी सांगता, हांव वैज जातलों, हांव वैज जातलों, हांव तरेकतरा वखदां आनीक रसायणां सोदून काडटलों. हांव संवसारांतली पिडा ना करून उडयतलों. म्हणजे संवसारांत दुयेंसां उरचीं न्हय असो प्रयत्न करतलों. हांव लोकांची बुरशेपणां, हळशीक आनी घाण ना करून तांकां झळझळीत रावंक शिकयतलों. हें म्हत्वाचें. हें आमी करनात. आमी दुयेंस जातकच ताजेर उपाय करतात, वखदां सोदून काडटात. पूण प्रिव्हेंटीव म्हणून जी कितें गजाल आसा टाळपाची, धाम टाळची न्हय, दुसरी कसलेंय दुयेंस पातळचें न्हय, हे खातीर जें कितें पयलीं करूंक जाय, प्रिव्हेंटीव उपाय घेवंक जाय, तो प्रिव्हेंटीव उपायाचेर शणै गोंयबाब भर दिता. हांव तांकां झळझळीत रावंक शिकयतलों, म्हणजे दुयेंसां जावंकच पावचें ना. हांव तांकां वज्राच्या आंगाचें करतलों. मागीर कोणाक खोर्जेची पुळी जावची ना, कोणाचें आंग तापचें ना, कसलीच धाम येवची ना, कोण बेगीन मरचो ना. म्हणजे आयुश्यय वाडटलें. जर दुयेंसां टाळ्ळीं जाल्यार मनशाचें आयुश्य, मनशाची पिराय वाडटली, मनीस चड जगूंक पावतलो आनी ते खातीर हांव हें करतलों. मागीर चवथो मुद्दो जो शणै गोंयबाबालो आसा तो समाजीक जाणविकायेचो आसा. तो जितलो स्पश्ट आसूंक जाय तितलो ना, पूण ताजो तर्कान अर्थ लावं येता. हो विद्यार्थी म्हणटा, लोक एकामेकांक उणें लेखतात. लोक एकामेकांक उणें लेखतात, एकामेकांची तीड काडटात, झगडीं झुजां मातयतात, मारतात, धपडटात, फटयतात, नागयतात. तें म्हाका मानना. लोकांचें नश्टेपण वचून तांणी मायेमोगान चलचे खातीर हांव कसलोय उपाय सोदून काडटलों आनी संवसारांत सस्तताय हाडटलों. आतां पयलेंच जें वाक्य आसा तें लोक एकामेकांक उणें लेखतात हें वाक्य आसा. कित्याक लागून उणें लेखतात हें हातूंत सांगूंक ना. पूण म्हजे नदरेन धर्म, जात, वंश असले विशयांक लागून उणाक किंवा उणें किंवा उंचेले अशें मानपाचें संवसारभर आसा. आमच्याय देशांत आसा, गोंयांतूय आसा.
हें जें उंच उणाक मानप आसा वो जात भेद मानप आसा, धर्मभेद मानप आसा, ताजेर ही बडी आसा. आनीक तो म्हणटा त्या प्रमाणे लोक एकामेकांक उणें लेखतात. तें आपूण बंद करतलो, पूण कसलो उपाय तो घडये तेन्ना शेणै गोंयबाबाक मेळूंक ना. कारण शेणै गोंयबाब बरे भशेन जाणा आशिल्ले की जात ना करपाचो प्रयत्न भगवान बुद्धान केलो, पूण तो सुफळ जालो ना. म्हणटकच आपूण हें ना करतलो तें ना करतलो अशें शेणै गोंयबाब हो विद्यार्थी उलयना. तो म्हणटा आपूण उपाय सोदून काडटलो आनी हाजेर उपाय करतलो, पूण शांतताय जाय. कारण झगडीं झुजां आसलीं की शांतताय नश्ट जाता. हो आमचो सदांचो अनुभव. आनी देखून म्हाका दिसता की हें समाजीक जी कितें स्थिती आसा भेदांची, भेद कसलेय आसूं मागीर ते लिंगभेद आसूं, दादलो बायल आसूं, आनी जात धर्म वंश असले कसलेय भेद आसूं, हे भेद ना करून शांतताय हाडपाची, कित्याक तांकां लागून झगडीं झुजां जातात आनी हें आमी आमचे जिणेंत पळयतात. मागीर पांचवो मुद्दो आसा तो अर्द वाचत जाल्यार हो मनीस कितें उलयता अशें दिसता, पूण सगळो वाचत जाल्यार ताजो अर्थ स्पश्ट जाता. हांव झगडटलों आनी झुजतलों, हांव तरबार वावुरतलों, हांव तुबकां आनी नाळी पेटयतलों, हांव ठोड धुडूम करतलों, हांव विमानांनी उडटलों, हांव दारूगुळयांचो पावस घालतलों. हें इतलेंच जर वाचत जाल्यार दिसता हो मनीस हिंसक, हो झुजो करूंक सोदता आनी हो लोकांक मारूंक सोदता. पूण तो कोणा विशीं उलयता हें जेन्ना कळटा तेन्ना हाजो अर्थ सारको लागता. कित्याक ही भास हिंसक हरशीं पळयत जाल्यार, पूण ती कोणा संबंदान हें म्हत्वाचें. हांव झगडटलों आनी झुजतलों, हांव दुस्मानाच्या हड्ड्यार बसतलों. दुस्मानाच्या हड्ड्यार बसतलों. आतां हो दुस्मान कोण तें फुडें घालता. ताका चेंचतलों, गुड्डायतलों आनी माड्डायतलों. हांव दुस्मानाच्या हड्ड्यार बसतलों, ताका चेंचतलों, गुड्डायतलों आनी माड्डायतलों. तो गरीब दुबळ्यांक आपल्या बळग्याचो नसतोच हावको दाखयता. हो दुस्मान म्हणटा तो गरीब दुबळ्यांक आपल्या बळग्याचो नसतोच हावको दाखयता. तांकां बेश्टायता, तळमळयता आनी वळवळायता. म्हणजे दुबळ्यांक जो तळमळयता, जो वळवळायता तो दुस्मान. त्या मस्त्याची हांव मस्ती जिरयतलों. त्या मस्त्याची मस्ती हांव जिरयतलों. गरीब दुबळ्यांचो जो दुस्मान तो म्हजो दुस्मान. केदो मोठो विचार हो, केदें मोठें विजन हें. गरीब दुबळ्यांचो जो दुस्मान तो म्हजो दुस्मान. तो संवसाराचो दुस्मान. ताका ना करून हांव संवसाराक हुस्क्या मेकळो करतलों. असलें विजन फकत व्हड मनशांकूच आसूं येता. आनी मागीर निमणें ताजें जें विजन आसा तें अजापाचें. अजापाचें इतल्याच खातीर की हें 100 वर्सां फाटलें. हो विद्यार्थी म्हणटा म्हाका कितें कितें करचेंशें दिसता. ताका उटउटे आसात. म्हाका कितें कितें करचेंशें दिसता. म्हाका सुकण्या भाशेन उडचेंशें दिसता. तें माथ्या वयलें उंच मळब आनी तातूंत मोतयावरी ओतिल्लीं तीं नक्षत्रां पळोवन म्हजो जीव मिडमिडटा. म्हाका तीं बचके मारून पुंजावचेशीं दिसतात.
हांव जाणटो जातकूच लवपीक पांखाटे लायतलो आनी घोणी भाशेन उडटलों. हांव ऊंच ऊंच वतलों. हांव सुर्यावळी, गिरावळी आनी नक्षत्रावळी रांगशितलों. खंय कितें आसा तें पळयतलों. हांव थंय कोंकण्याची वसणूक करतलों आनी सगळें ब्रह्मांडभर कोंकणी संस्कृतायेची घुडी उबारतलों. हांव सगळे ब्रह्मांडाक कोंकणी भास शिकयतलों आनी सगळ्या संवसाराचें कोंकण करतलों. ही कोंकण, कोंकणी आनी तेजी अस्मिताय हांचे विशींचो च्या अभिमानांतल्यान आयिल्ली भास. पूण ताजे पयलीं जें आसा ताजो विचार करीत जाल्यार अजाप दिसता. हें बरयलें तेन्ना रॉकेटरी फुडें सरूंक नाशिल्ली. हें बरयलें तेन्ना चंद्राचेर कोण वचूंक नाशिल्लो, प्रयत्नूय जावंक नाशिल्लो. हें बरयलें तेन्ना अंतराळांत मनीस वचूंक नाशिल्लो, अंतराळांत रॉकेटूय मनशाचें वचूंक नाशिल्लें. अशे वेळार शेणै गोंयबाबाचें विजन अशें की तो म्हणटा पांखाटे लायतलो म्हणटा तो. आनी आमी एक जाण जावंक जाय की मनशान उडपाचो जेन्ना पयलो प्रयत्न केलो, रायट ब्रदर्सांनी विमान तयार करचे पयलीं, तेन्ना पांखाटे लायले. पूण तो बाबडो पडून मेलो, चल्लें ना तें. म्हणटकच हांव जाणटो जातकूच लवपीक पांखाटे लायतलो आनी घोणी भाशेन उडटलों. ऊंच ऊंच वतलों. हांव सुर्यावळी, गिरावळी आनी नक्षत्रावळी रांगशितलों. म्हणजे तो फकत एके सुर्यावळीचेर रावना, एके गॅलॅक्सीचेर रावना. तो जितल्यो गॅलॅक्सी विश्वांत आसात तितल्योय आपूण भोंवन येतलो म्हणटा आनी थंय कितें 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 आसा तें पळयतलो म्हणटा. केदें विजन! कितले मुखार पाविल्ले हे विचार विज्ञानाच्या मळार. असलें कांयच तेन्ना घडूंक नाशिल्लें आनी घडटलें म्हणपाचें कोणाक कल्पनाय जावची नाशिल्ली. पूण शेणै गोंयबाबाचें विजन येदें की तो कोंकणी मनशान खंय पावचें हें दोळे मुखार दवरून हें बरयतलो. हें विजन येदें की ह्या कोंकणी मनशान फक्त कोंकणांतच रावचें न्हय, फक्त उद्योग धंदोच करचो न्हय, ताणें अंतराळांतूय वचचें. आनी हो भुरगो उलयता. ह्या भुरग्याची जी जी म्हत्वाकांक्षा आसा ती येदी मोठी करून दवरल्या शेणै गोंयबाबान की अंतराळांत सगळ्या गॅलॅक्सींनी ताणें भोंवन येवचें वचून. आयज पसून हें कठीण. आयज चडांत चड आमी चंद्रार पावल्यात, मंगळाचेर पावपाचो प्रयत्न करतात. पूण आनीकय सुर्यावळ आसा कितलीशीच. पूण तो एका सुर्यावळीचेर रावना, तो सुर्यावळी, गिरावळी, नक्षत्रावळी सगल्यो भोंवन येतलो म्हणटा. केदें विजन! म्हणजे मनीस विज्ञानाच्या मळार कितलो फुडें पावचो आनी तो कोंकणी मनीस. हें शेणै गोंयबाबाचें विजन हें पाठांत मेळटा. आनी देखून हांव म्हणटा की तेगेल्या सगळ्या बरपावळीची चावी ह्या पाठांत आसा. ही चावी जर आमी समजून घेतली, हे चावयेंतल्यान फावो तो अभिमान आनी फावो ती म्हत्वाकांक्षा जर आमच्या मनांत रिगली जाल्यार म्हाका दिसता ती शेणै गोंयबाबाक खूब व्हड आदरांजली जातली. इतल्यार हें थांबयतां. तुमकां सगल्यांक बरें मागतां.